येया अजन करया, येया भजन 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 करया। बापाक पुता पवित्रज्ञा येया भजन करया, येया भजन करया। बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया। येया अर्गामी दिव्या, येया अर्गामी दिव्या, येया अर्गामी दिव्या, येया अर्गामी दिव्या। देवा बापाक आमच्या दनया, देवा बापाक आमच्या दनया, कृत्या ताची वाकणुया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया। बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया, येया आराधन करया, येया आराधन करया, येया आराधन करया, येया आराधन करया। पराक्लिता पवित्रज्ञा, पराक्लिता पवित्रज्ञा, सर फोडून तासो आदार माग्या, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया। बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया। बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया। Hallelujah, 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 hallelujah. येया आराधन आराधन करया, Hallelujah, hallelujah. सुमी जेजूच्या मुखार आमी आसा। हो पवित्र वेळ देवान आमच्या सांगाता रावचें आनी आमी देवाच्या मुखार जमो जावचें. ताका आराधन करच्या खातीर देवान मनशाच्या मोदें येवचें आनी ह्याच सुमे जेजूक सोदून आमी ताज्या मुखार एक पोटान रावचें. हो थोडो वेळ सुमे जेजूक त्रिनिदादीच्या दुसऱ्या मनशाक आमच्या सडवणदराक आमी आराधन करता आसतना ह्या पवित्र वेळार मागया ससाई मोरये मायेची आमच्या सांगाता तिका आपोवया आनी ह्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक भरपूर मापान आराधन करचें बाग आमकां दिवं ती म्हणून मागया. मागीर आमी सर्व सर्गीच्या आनबुडव्यांक आनी संता भक्तांक आमच्या सांगाता ह्या वेळार ह्या देव मंदिरांत येवन आमच्या सांगाता सोम्या जेजूक आराधन करूंक तांची मदत आमी मागया. भोव पुरत्या मापान सोम्या जेजूक आराधन दिवची कृपा आमकां ते मागून दिवं दीत म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आमच्या मदगात आपोवया. आमा सर्वांक बळान बरसो जावन आसा पवित्र आत्मो. आमा सर्वांक एक करचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आमा सर्वांक मागोवंक शिकोवचो जावन आसा पवित्र आत्मो. पवित्र आत्म्याक आमच्या मदगात आपोवया आनी हो थोडो वेळ सोमे जेजूक आराधन करूंक, सोमे जेजूक स्तुती गितां गावंक, सोमे जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक पवित्र आत्म्याची मदत आमी मागया. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा. आज प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागचो दीस. ह्या आराधना वेळार आमच्या कुटुंबाक आमी सोमयाक भेटोवचो दीस. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या खातीर, विशेष जावन प्रायवंता खातीर, पिडेस्तां खातीर मागचो दीस. हे आराधना आमी सोमे जेजू करता आसतना सोमे जेजूचो आशिर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर आमी ह्या वेळार मागया. सोमयाचो आशिर्वाद आमी घेवंक जाय तर पयल्यान पयलें आमी सामकांच देवाक समर्पूंक जाय. देवाची खुशी आमी करूंक जाय. तवळ मात्र आमकां बेसांवां लाभतलीं. ह्या वेळार आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. हांवें सांगले उपरांत तुमी सर्वांनी हीच उतरां परत सांगची. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, सोमया जेजू, सुमिया जेजू, हांव तुका हांव तुका समर्पिता. समर्पिता. म्हजें कुटुंब म्हजी कुटाम तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. म्हजी आवय बापूय म्हजी आवय बापूय तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. म्हजी भाव आनी भयण म्हजे भाव आनी भयण तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. आमची भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमच्या सांगाता आमचे सांगाता तूं राव. तूं राव. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमच्या सांगाता आमचे सांगाता तूं वस्ती कर. तूं वस्ती कर. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, तुज्या बेसावांनी तुझ्या बेसावांनी भरिल्लें भरिल्लें कुटां बांदून हाडूंक कुटां बांदून हाडूंक आमकां कृपा दी. आमकां कृपा दी. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमचें उणेपण आमचें उणेपण तुका आमी समर्पिता. तुका आमी समर्पिता. आमच्या कुटुंबा भितरलो आमच्या कुटुंबा भितर राग आनी मोसोर राग आनी मोसोर हागे हागे तुका आमी भेटयता. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमकां स्विकार कर. म्हाका स्विकार कर. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमकां स्विकार कर. म्हाका स्विकार कर. आमच्या आवय बापूय मदें, आमच्या आवय बापूय मदें, भाव आनी भयणी मदें, भाव आनी भयणी मदें, आमच्या भुरग्यां मदें आमच्या भुरग्यां मदें थोड्या कारणा निमती थोड्या कारणा निमती राग आसा, राग आसा, उलोवणें ना, उलोवणी ना, मोग नापायंच जाला. मोग नपैंच जाला. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, ह्या पवित्र वेळार ह्या पवित्र वेळार हांव तुका हांव तुका म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक सर्व संद्यांक तुका समर्पिता. तुका समर्पिता. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, म्हाका तूं स्विकार कर. म्हाका तूं स्विकार कर. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, आमचें कुटुंब स्विकार कर. आमची कुटुंब स्विकार कर. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, तुजो भावार्थ सांडून गेल्ल्या सोडून गेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमी तुका भेटयता. आमी तुका भेटयता. आमची समर्थ सांडून गेल्ल्या आमची समर्थ सांडून गेल्या आमच्या भाव आनी भयणीक आमच्या भाव आनी भयणीक तुका आमी समर्पिता. तुका आमी समर्पिता. सोमया जेजू, सुमिया जेजू, ह्या वेळार ह्या वेळार आमच्या सांगाता आमचे सांगाता तूं राव. तूं राव. सुकून गेल्ल्या सुकून गेल्या शेळयांक शेळयांक तूं पाटी हाडताय. तूं पाटी हाडटाय. त्याच रितीर सोमया त्याच रितीन सोमया आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक संद्यांक वाट चुकून गेल्ल्या भावार्थ सुकून गेल्ल्या भावार्थ सुकून गेल्या बरवसो सुकून गेल्ल्या बरवसो सुकून गेल्या आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांध्यांक फाटी हाड सांध्यांक पाटी हाड सोम्या जेसू सोमया जेजू आमचे कुटुंब आमचे कुटुंब तुका आमी समर्पिता तुका आमी समर्पिता सोम्या जेसू सोमया जेजू आमच्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबात परत परत मोग आनी मायपास मोग आनी मायपास शांती आनी समाधान शांती आनी समाधान आसा शेंकर आसा शेकर सोम्या जेसू सोमया तूं जेजू जावन आसाय तूं जावन आसाय आमचो देव आमचो देव तूं जावन आसाय तूं जावन आसाय आमचो रचणार आमचो रचणार तुजे तावन तुजे ताव भायर भायर कितेंच ना कितेंच ना सोम्या जेसू सोमया जेजू हे कुटाम जावन एकूटाम जावन तुजे थंय तुजे थंय आमी धांवून येता आमी धांवून येता सोम्या जेसू सोमया जेजू आमकां तूं आमकां तूं स्विकार कर स्विकार कर सोम्या जेसू सोमया जेजू आमकां तूं आमकां तूं एकठांय कर एकठांय कर सोम्या जेसू सोमया जेजू तुज्या कृपेच्या तुज्या कृपेच्या देण्यांनी देण्यांनी आमकां तूं बर आमकां तूं बर सोम्या जेसू सोमया जेजू आमचें काम आमचें काम आमचें गिन्यान आमची आमची आस्त बदीक आमची आस्पदीक आमकां सर्वस्व आमचो सर्वस्व तुका आमी समर्पिता तुका आमी समर्पिता सोम्या जेसू सोमया जेजू आमकां स्विकार कर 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 जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू मोगाळ तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये कुटुंबान म्हज्या एकवट दी तूं कुटुंबांत म्हज्या एकवट दी तूं कुटुंबान म्हज्या मायपास दी तूं कुटुंबांत म्हज्या मायपास दी तूं जेजू जेजू दी तूं एकवट मायपास दी तूं जेजू जेजू दी तूं एकवट मायपास दी तूं कुटा मुझे संतोषान भर तूं कुटा मुझे संतोषान भर तूं कुटा मुझे उल्लासान भर तूं कुटा मुझे उल्लासान भर तूं जेजू जेजू भर तूं संतोषान उल्लासान भर तूं जेजू जेजू बरो तूं, संतोषान उल्लासान बरो तूं, जेजू मोगाळ तुवें, जेजू मोगाळ तुवें, जेजू जेजू तुवें, रावोंक जेजू तुवें, जेजू जेजू तुवें, रावोंक जेजू तुवें. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमे जेजूच्या मुखार आमी आसा. होच सोमी जेजू आमच्या मुखार आसा. ह्या वेळार आमचें काळीज सोमे जेजूक उक्तें आमी करया. ह्या वेळार आमची पातकां आमी उक्तें करया आनी ह्या सोमे जेजू थावन बोगसाणें आमी मागया. जेन्ना आमची काळसां नितळ जातात तवळ आमी देवाक पळोवंक शकतले. जेजू सांगता बागीन ती नितळ निर्मळ काळसाची सोम्याक ती पळोवंक शकतात. आमी ती कितली भागी म्हणून आमी जाणा. आमच्या काळसांत आमच्या जिवितांत पातकां आसात, आमी वाट चुकल्या. ह्या पवित्र वेळार आमची काळसां आमी सोमे जेजूक उक्तें करया. सोमे जेजू तावन बोगसाणें मागचो वेळ. हांव एक एकच विशयाचेर आमच्या पातकांच्या वयर हांव सांगतलो. जर तर तसलीं पातकां तुमच्या काळसांत आसा तर आमी दूख पावया. सोमे जेजूचें बोगसाणें आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आमी एकामेकाचें मन दुखयलां सांग पुरो. प्रत्येक सावन ह्या वेळार सोम्या जेजूचें बोगसाणें आमी मागूंक जाय. आमच्या घरा जर तर एक सून आयला तर ताका आमच्या दुवे वरी आमी पळोवंक ना. तें एकलें परकीन चेडूं म्हणून आमी चिंतलां. ताजो मोग करच्या बदलाक जायते फावटी आमी ताजी कोडी काडल्यात. आमच्या उतरांनी आमी ताका दुखयलां. सबार फावटी ताज्या दोळ्यांत तावन दूख आमी हाडयल्यांत. आमच्या घरा सून आयिल्ल्या वेळार आमी चिंतलां हांव सून जावन गेल्ल्या वेळार म्हाका म्हज्या सासू मायन बरें करून पळोवंक ना. आतां तसो राग हांव फाटीं म्हज्या सुने वयर काडनासा. साबार फावटी आमी चुकल्या. म्हजें दुय दुसऱ्या घरा सून जावन येतलें म्हणून आमी चुकल्या. आमी चिंतना. पूण घरा आयिल्ल्या चेडवाच्या वयर सुनेच्या वयर जायते फावटी जुलूम आमी केला. ताका रडयलां. असलीं पातकां आमी केल्या तर आमच्या कुटुंबाक आयिल्ल्या सुनेच्या दोळ्यांत दूख आमी हाडयल्या तर ह्या सुमे जेजू क्रिस्ताचें बोगसाणें आमी मागया. दोळे आमी धांपया. आनी सुमे जेजूच्या बोगसाणे आमी मागया. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಿರಿ. आमी पदकां आदारता. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, त्या निमती चलो आपल्या आवयक आनी बापयक सण वेतलो आनी त्या चलये सांगाता एक जातलो. आयच्या पयल्या वाचपांत काजाराचो म्हत्व देव दिता. साबार फावटी आमचो पूत काजार जाल्ल्या वेळार कितें की आमकां भिरांत, हो आमकां सोडून वेतलो म्हणली भिरांत. आनी ह्या निमती जायते फावटी आमच्या पुताक आमी शिकोवन दिलां. पतिणें थंय ताणें एक जाय जाय आशिल्लें, आपलो मोग पतिणेक ताणें दाखय जाय आशिल्लें. पूण साबार फावटी आमच्याच चिंतपा निमती पुता आनी सुने मदें आमी राग हाडयला, काजार मोडच्या वरी पळयलां, पुताक कंट्रोल करूंक चिंतलां. पुतान काजार जाल्यार पुतान आमी सांगले वरी आयकासय, पतिणेन सांगले वरी आयकोंक नजो, आनी की तो आमचोच भुरगो आमच्या मुठी भितर आसासय अशें जायते चिंतपानी आमी आमच्याच पुताचें काजार, ताजे काजारी जिवितांत आमी दूख हाडयलां आनी काजार मोडूंक आमी कारण जाल्या. चूक करतल्या पुताक तिदवोच्या बदलाक साबार फावटी ताका सपोर्ट जावन रावोन ताजेंच काजार मोडच्या वरी आमी पळयलां. कुटुंबा खातीर आज आमी मागचो दीस हो. आमी असलें कांय कामां केलीं तर ह्या वेळार सुमे जेजूच्या बोगसाणे आमी मागया. आमच्या पुताच्या काजारांत आमी मध्यस्थी वयसून थंय काजार संतोशान समाधानान जायनासतना पळोवचें जायते फावटी आमी केलां, जावं प्रकळीत आसून जावं प्रकळीत नासतना. पूण जायते फावटी आमच्या आमच्या पुतांचें काजारी जिवीत पाड जावंक आमी कारण जाल्या आवय बापूय जावन. ह्या पवित्र वेळार सोम्या जेजूच्या बोगसाणे आमी मागया. आमच्या काळीज आमी उक्तें करया, सूख आमी मागया, बोगसाणे आमी मागया ह्या सोम्या जेजू थावन. जर तर हांवें म्हज्याच भुरग्यांचें काजार, म्हज्या पुतांचें काजारी जिवीत पाड जावंक हांव मेतेर जालो तर. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ह्या वेळार आमी आवय बापूय जावन आमच्या दुवेंचें काजारे काजारी जिवीत पाड केलां तर आमी बोगसाणे मागचो वेळ हो. हर एक काजारी जिवीत जावन आसा देवानच एकवटायिल्लें. साबार फावटी आमच्या भुरग्यांक तिजवोच्या बदलाक तांच्या काजारी जिवितांत आमीच विलन जावन मोदें रिगता. काजारी जिवीत संतोशान मुखार येच्या बदलाक आमच्या भुरग्यांचें काजार मोडूंक, तांचे कुटां मोडूंक आमी दिवची सजेशनां, शिकोवण्यो, तशें कर अशें कर अशें जायतीं सजेशनां, नाका जाल्लीं सजेशनां आमी दिता. आवय बापूय जावन थोडे फावटी आमी चिंतचें आसा, हांव बरोसो सारकेंच कर नासा म्हज्या भुरग्यांच्या काजारी जिवितान. पूण जायते फावटी आमी आमच्या भुरग्यांच्या काजारी जिवीत आमीच देसपाट करता. सोम्या जेजूचें बोगसाणें आमी मागया. आमी केल्ली सुकी त्या सोम्या जेजू लागीं सांगून रडया आनी बोगसाणें आमी मागया. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. एक भुरगो जावन भुरगें जावन जायते फावटी आमी चुकले. हांव आमच्या आवय बापूय विरोध आमी गेल्ल्या वेळार आमची आवय बापूय उतर प्रायेर आसात जावंक पुरो जायत्या कारणा निमती बदलावण जाल्या तांच्या जिवितांत, तांच्या चिंतपांत, उलोवण्याच्या त्या सक्तेंत. हांव एक पूत जावन, हांव एक धूव जावन जायते फावटी म्हज्या आवय बापायक समजोंक हांव चुकलां, हांव चुकल्या. हांवें मोग दिवच्या बदलाक म्हज्या कठोर उतरांनी हांव उलोवन म्हज्या आवय बापायच्या दोळ्यांत हांव दुकां हांवें हाडयल्यांत. हांवें तांचो मोग आनी जतन दिवच्या बदलाक जायते फावटी तांकांच हांवें इनकार केला. चवथो उपादेश सांगता, तुज्या आवय आनी बापूयक मान दी. पूण हांव चुकलां मान दिवच्यान. म्हजी आवय बापूय तांच्या उतार प्रायेर जावंक पुरो तांच्या पिडे शिडेंत तांकां सांगात हांवें दिवच्या बदलाक हांव म्हजेंच जिविता विशांत हांव चिंतून मुखार गेलां. जायते फावटी म्हज्या आवयचें, म्हज्या बापायचें मन हांवें दुखयलां. बोगसाणें आमी मागया ह्या वेळार. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿಯ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ह्या वेळार आमी मागया आनी बोगसाणें मागया सोमे जेजू तावन आमच्या उलोवण्या निमती, आमच्या उतरां निमती जायत्यो खबरो आमी केल्यात. आमच्या कुटुंबान प्रत्येक जावन एकामेकाच्या विशयान खबरो करून उलोवन तांचे कुटुंब संबंद सर्व आमी नास केला. जायते फावटी आमच्या खबऱ्या निमती, आमच्या उतरां निमती दुसऱ्यांचें जिवीत आमी पिड्ड्यार केलां. दुसऱ्यांच्या काजारी जिवीत आमी नास केला. दुसऱ्यांच्या कुटुंब आमी नास केला. ह्या वेळार बोगसाणें आमी मागया ह्या सोमे जेजू तावन म्हज्या उतरान तावन हांवें केल्ल्या सर सुकी खातीर म्हजी जीब हांवें मोग वापरूंक, बरी उतरां वापरूंक उपयोग सुनच्या बदलाक हांव चुकोन गेलां. ह्या वेळार सोमे जेजूचे बोगसाणें आमी मागया. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕೋರಲು ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿರಿ. आमच्या जिवितांत केल्ल्यो सर सुखी सर पातकां, सोम्या जेजू थावन पयस गेल्लीं सर पातकां, एकामेका थावन पयस केल्लीं सर पातकां जेजूच्या मुखार हाडुया. आमचें काळीज उक्तें करुया आनी आम केल्ल्या सर पातकां खातीर सोम्या जेजू थावन बोगसाणें मागया. एक नितळ काळीज म्हजें थंय रस देवा म्हणून आमी मागया. जेन्ना म्हज्या भितर एक नितळ निर्मळ काळीज आसा तवळ सोम्या जेजूक आराधन करूंक हांव शकतलो. मागया ह्या सोम्या जेजू लागीं सोमी आमची सर पातकां बोगस आनी आमचें काळीज नितळ कर म्हणून मागया. एक नितळ काळीज रसून दी देवा, भर म्हाका तुज्या मोगान, पातकां म्हजी उमटून काड, नितळ म्हाका कर, भर म्हाका तुज्या मोगान. काकुळट म्हजी कर ये देवा, काकुळतीचो तूं सागोर, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, इमा प्रासड कर, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, इमा प्रासड कर. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, अपराध म्हजे धुवन काड, नितळ म्हाका कर, इमा प्रासड दवर. सोम्या जेजूच्या मुखार आमी आसा, ताका अर्घां दिवचो वेळ हो. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारांक अर्घां दिवचो वेळ हो. आमची जबाब जावं दी अर्घां तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. आमचो देव तूं जाल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमचो राय तूं जाल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या आमचो जेजू, पोसणार तूं जाल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमच्या मदगा तूं रावल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमचो पोस तूं कर केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमचे पातकां तूं दोन काडल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, पवित्र आत्मा आमकां बसयल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां बरयल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमकां बरयल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमच्या खातीर मनीस जाल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमचें उणेपण स्विकार केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, कुर्सार आमच्या खातीर मरण पावल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, सर वाकमान तुवें स्विकार केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, रगत तुवें वारयल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, कांट्याचो मुकोट स्विकार केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, कुर्सार आमच्या खातीर प्राण केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमा सर्वांक बापाचे भुरगीं केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, सर्गींची दायजी दारां आमकां केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, तुवें आमचेर वतल्या सर बेसावांक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमच्या कुटुंबा खातीर अर्घां तुका सोम्या जेजू, बरी आवय बापूय आमकां फोव केल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, बरो पती पतीण आमकां दिल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, बरीं भुरगीं आमकां दिल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, आमचे कश्ट तुवें आयकल्ल्याक, अर्घां तुका सोम्या जेजू, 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 अर्घां तुका सोम्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ, ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೂಯಾ ಸ್ತುತಿ हांव होगडाप दिता जेजू म्हज्या काळजान, हांव होगडाप दिता जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू, हांव होगडाप दिता जेजू काळजान. हांव जय जय म्हणटा, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू म्हज्या काळजान, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू, हांव जय जय म्हणटा जेजू काळजान. तूं राव सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू म्हज्या काळजान, तूं राव सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू, तूं राव सोम्या जेजू काळजान, तूं राव सोम्या जेजू काळजान, तूं राव सोम्या जेजू काळजान. सोम्या जेजूच्या मुखार आमी आसा. ह्या वेळार आमच्या सर्वांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आशिर्वाद घेवच्या पयलें आमच्या कुटुंबाच्या सांध्यांचो आमी ह्या वेळार उगडास काडया. म्हजी आवय बापूय जावंक पुरो, आमच्या घरांत मालगाडी आसात, आजो आजी जावंक पुरो, म्हजो माव आनी सासुमाय, आमचीं भुरगीं, आमचीं नातरां सोम्या जेजूक आमी समर्पिया. ह्या वेळार सोम्या जेजूचो आशिर्वाद आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांध्यावेर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसच्या युवा जाणांक आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया. विंचवणी जायती करूंक आसा तांच्या बेसाची, कामाची. ह्या वेळार मागया आमच्या कुटुंबाच्या युवा जाणांक बरें काम मेळच्या खातीर, शिकपांत बरें जैत मेळच्या खातीर, सैरिकेच्या सोदनेंत कोण आसात तांकां बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागया ह्या पवित्र वेळार. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया. जावंक पुरो धाकटीं भुरगीं इस्कोलाक तीं वेतात, तांच्या बऱ्या शिकपा खातीर आमी मागया. गुणांनी शगुणांनी वाडोवंक आमची भुरगीं आनी व्हड जावंक आमी मागया. आमचीं नातरां आसा तर आमच्या नातरांक जेजू क्रिस्ताक समर्पिया आनी मागया सोम्या जेजू लागीं ताजो आशिर्वाद आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांध्या वयर पडोवन दी म्हणून आमी मागया. आमी करच्या कामांत जैत आमकां मेळच्याक सोम्या जेजूचो आशिर्वाद आमी मागया. खंयची वैयक्तीक गरजो आसा तर आमच्या कुटुंबांत कोणी पिडे शिडेंत वळवळून आसा तर तांकां आमी सोम्या जेजूक ह्या वेळार समर्पिया. राकांका तूं राकांका सोम्या, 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 राख आमचें कुटुंब तूं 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 सोम्या। बेसांव घाल आमच्या कुटुंबाचेर सोम्या, बेसांव घाल आमच्या कुटुंबाचेर सोम्या, बेसांव घाल आमच्या कुटुंबाचेर सोम्या, बेसांव घाल आमच्या कुटुंबाचेर सोम्या। राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या, राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या, राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या, राख आमकां तूं राख आमकां सोम्या। ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा। सोमे जेजू थावन आशिर्वाद घेवचो वेळ हो। दिंपयेर आमी पडोवया। जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद घेवंक आमकां समेत तयार जावया। येद्या व्हडा साक्रामेंता म्हणलें गीत गावन जेजूचो बेसांव जेजूचे बेसांवां घेवंक आमकां समी आयती करया। येद्या व्हडा साक्रामेंता साश्टांग मान करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सर्वो वेच्या अस्पत विश्व्या बावार्थाची बोल दिव्या, जशी बापा तशेंच पुता उल्हास आनी स्तुती जावं, पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यांत हरसिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समसमी नावाडता। आमेन। प्रार्थोया। हे देवा विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय। तुजें सोडूनचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको। तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तराक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना। आमेन। जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू मोगाळ तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, घरांत रावोंक तूं ये, जेजू जेजू तूं ये, कुटुंबांत रावोंक तूं ये।